तुमचे कडेन मेळोन उलयल्या त्या प्रोजेक्टा बद्दल, सो तुमचो स्टँड कितें आसा? पळय आमी सदांच लोकां कडेन आसा आनी हो जो विशय आसा हो आमी सातत्यान घेयत आसा. हो कितें जाला आतां तुम्ही पळयता की मेगा प्रोजेक्ट्स प्रत्येक गांवांनी येत आसा आनी करमळे जो आमच्या सायडीक गांव आसा त्या गांवांनी तसोच एक मेगा प्रोजेक्ट येता आनी आमी लोकां कडेन उलयलेले आसा. लोकांनी म्हाका सांगलेलें आसा की हो विशय आसा तो घेवपाक जाय. सो हांव हो विशय म्हाका टायम जसो मेळटा थंय हांव हो विशय घेतलो, कारण खूब इम्पॉर्टंट आसा कित्याक थंय सारको रोड बसून ना. पंचायती सामकार म्हणल्यार पंचायती फुडल्यानूच हो येदो व्हडलो प्रोजेक्ट येता. सो हेजो डिटेल जो हे आसा तो आमी विधानसभेन घेतले. आनी एक तो लिगलायज करपाचो जो सर्क्युलर आसा, सो तो कशा तरेन पळयता? कारण जेन्ना 1 लाख मायज घरां जेन्ना रेग्युलरायज जातली म्हणटा, सो ते कशा तरेन जातली अशें दिसता? पळय प्रॅक्टिकल जेन्ना जातलें तेन्ना सारकें कळटलें, कित्याक आजून पर्यंत प्रॅक्टिकलिटी कांय ना. हेचे पयलीं खुबशी सर्क्युलर्स जावं नोटिफिकेशन्स हाडलेलीं आसा, पूण प्रॅक्टिकल जेन्ना रितीन आमी पळयता तेन्ना ती इम्प्लिमेंटेशन सारकी जायना. सो आमकां पळोवपाक जाय प्रॅक्टिकल रितीन कशें जाता, तेन्नाच आमकां सारकें तुमकां पासून स्टेटस सारको सांगपाक शकतले. आतां आमी एक्झॅक्टली कशें जातलें कितें जातलें, कित्याक थंय कॉम्प्लिकेशन्स कितें आसा, ऑन ग्रावंड कशी कॉम्प्लिकेशन आसा ती पळोवन कळटलें. तुमचे ती केव बांबोळशी सो ते प्रिजर्व करचे म्हणून तुमी मागिल्ले? हय, आमी तो डिमांड आसा तो आमी मागलेलो आनी आयज पासून म्हाका टायम मेळटलो तेन्ना हांव घेतलो तो डिमांड. कित्याक खूब इम्पॉर्टंट इशू आसा, कित्याक हेरिटेज आनी रिलिजियस रिच्युअल्स जे आसा ते केवी कडेन आसा आनी इन एंड अरावंड जो बाकीचे म्हणल्यार डेव्हलपमेंटल प्रोजेक्ट जावं मेगा प्रोजेक्ट येवपाचे आसा तेका लागून खूब जाण आमच्या गांवच्या लोकांक भियाक पडलेली. गिरेश, काल एक आमी रिपोर्ट केल्लो RBIची जी बिल्डींग कन्स्ट्रक्शन जाता थंयचो सायट पळयलो जर थंयची जी फुटपाथ आसा ती खंय तरी एन्क्रोच करून थंय काम चालू आसा. सो तांकां विचारल्यार ते म्हणटा जाय तें करा म्हणून. आयज अशें जाल्लें आसा, तुमी जाय तें करा म्हणल्यार थंयच न्हू, हांगा भितूर पासून तेंच चालू आसा. सो हें जाय तें करा हें उतर कोणाचें तें तुमी चिंतपाची गरज आसा. कारण आयज अशें जाल्लें आसा, कोणी आतां आमकां पासून खूब जाण मेळोंक येता, तांकां खंय डायरेक्ट सांगतात तुमकां जाय तें करा म्हणून. सो हो कॉमन उतर जाल्लें आसा आनी हें म्हाका दिसता विधानसभेन जेन्ना म्हणटा तेन्ना फुडें पासून तेंच लागू जाता. ताका लागून तुमकांय तशेंच जाय तें करा म्हणून. थँक्यू.